आमोस दुसरो आवेसूर मोहाब सर्वेस्पोर अशें सांगता मोहाबाच्या 3 ना 4 म्हणटां खुना खातीर हांवें म्हजो थाराव घेतला तो हांव आनीक बदलचो ना एदोमाच्या राजाची हाडां ताणें चुन्यान लासलीं देखून केरियोताचे राजवडे लासून उडोवंक हांव मोहाबाचेर उसो धाडटलों आनी त्या गोंदळांत झुजाच्या वेळार मारता तसल्या भोबो उयेली मदें आनी होरण्याच्या आवाजार मोहाब मरतलो तांचे मदल्या अधिकाऱ्याक आनी ताचे बरोबर सगळ्या ताच्या सरदारांक हांव मारून उडयतलो अशें म्हणटा सर्वेस्पोर जुदा सर्वेस्पोर अशें सांगता जुदाच्या 3 ना 4 म्हणटां खुना खातीर हांवें म्हजो थाराव घेतला तो हांव आनीक बदलचो ना सर्वेस्पोराची सुमूर्त तांणी सोडून दिली आनी ताच्यो आज्ञा सांबाळूंक ना देखून आनी तांच्या पुर्वजांनी बुजलोल्या कुड्या देवांनी खोट्या मार्गार तांकां पावयलीं देखून जेरुजाल्याचे राजवडे लासून उडोवंक हांव जुदाचेर उजो धाडटलों इस्रायल सर्वेस्पोर अशें सांगता इस्रायलाच्या 3 ना 4 म्हणटां खुना खातीर हांवें म्हजो थाराव घेतला तो हांव आनीक बदलचो ना रुपें दिवन प्रमाणीक मनशाक आनी वाणाची जोडी दिवन गरीब मनशाक ती विकतात देखून सक्त मनशांच्यो तकल्यो ती धुल्लींत मस्तितात आनी दुर्बळांचे होक कुशीक उडयतात देखून म्हजें पवित्र नांव बश्टावन बापूय आनी पूत एकाच चेडवा लागीं न्हिदतात देखून गहानाक घेतलोल्या आंगावल्यांचेर वेदीचे बाजूक आड पडटात देखून आनी दोण घालून घेतलोलो सोरो आपल्या देवाच्या घरांत पियेतात देखून आमोरीत लोक देवदारां भाशेन उंच आनी शिंदूर रुखांवरी मजबूत आसलो तरी त्या लोकांचो हांवेंच तांचे फुडें नाश केलो जमनी वयर तांच्या फळां सयत आनी जमनी खाला तांच्या पाळां सयत हांवें तांचो नाश केलो हांवेंच तुमकां इजिप्तांतली भायर काडली आनी आमोरितांचो देश तुमचे आधीन करचे खातीर 40 वर्सां हांवें तुमकां अरोण्यांत चलयली तुमच्या पुतां मदले प्रवादी आनी तुमचे तरणाट्यां मदले नाजरीत हांवेंच उपजयले इस्रायलाच्या पुतांदुवानो हें खरें न्हय उलयता तो सर्वेस्पोर पूण तुमी नाजारीतांक सोरो पिवंक बोळ केली आनी आनीक बाकीत करूं नाकात म्हूण प्रवाद्यांक तुमी हुकूम घालो पुरो आतां जसो धान्यान भरलेलो गाडो आपणा खाल आसा तितलें चिड्डून घालता तशेंच हें सोगोट तुमी आसात थंयसरूच तुमकां चिड्ड दितली आनी तुमचो चुरो करतले वेगान धांवप्यानो पुर्यान पडून वचूंक जावचें ना बलिश्टांक आपलें बळ दाखोवंक मेळचें ना झुजाऱ्यांनी आपलोच जीव राखूंक घडचें ना बालेकार जमनीर उबे उरचे नात वेगान धांवपी सुटोन वेचे नात घोडेस्वार आपलोच जीव वाचोवंक शकचे नात त्या दिसा बळवंतां मदें अदीक काळजीदार आसात ते झुजारी पुर्यान आपलीं वस्त्रां शस्त्रां सोडून पडून वेतले उलयता तो सर्वेस्पोर आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया